शुरुआती काम इंगित किया हुआ है A3 पेज नंबर 2 A3 सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां आनी माई मोगाचो येवकार ह्या आयच्या मिसाच्या भेटीन सगळ्यांक तुमकां आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या आयवो मिलाग्रीस कोस्ता हाच्या आत्म्या पासत तशेंच दुसरे इंतेसांव सगळ्या पुर्गोतोरींतल्या आत्म्या पासत एराजमो आनी सियेना गामा मीस भेटयतात तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया आयज सेल्झा मिनेझीस आपलो जल्माचो दीस मनयता तशेंच एल्विरा द सिल्वा आपलो जल्माचो दीस मनयता तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया तशेंच जीं कोण बरीं नात आयज थोड्यांची सर्जरी जावपाची आसा तांचेय पासत मागुया हेर सगळीं आमची मागणी देवा मुखार दवरुया आमी लौकिकांच्या सातोळ्यांत आसा आयज लौकिकांच्या पासत मागता आसतना आमी फामिली पासत हो दीस भेटयता तर आमच्या जण एकल्याच्या गोराब्यां पासत आनी आमच्या गोराब्यांचे देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण हे भेटींत आयज आमी मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो बाबा भयणींनो आमच्या जिवितांत देवाचें राज आमी दर दिसाक तें विस्तारूंक वावुरता पूण आमी हे व्हडपणान तर वावुरले जाल्यार आमकां कसलोच फायदो ना आमकां ताचो येस मेळचो ना अशें आजीसो आमकां सांगता सुर्गीच्या राजान कोण व्हड अशें शिस्त जेन्ना भासाभास करताले जेसू तांकां एका भुरग्याचें उदाहरण दिवन खालतिकाय आपणावंक मागता एक भुरगें सादेपणान जियेता एक भुरग्याक आमी पळयल्यार सगळेंच ताचें सवें एक सुरोपाय देवाचें रूप आमकां दिसती पडटा आमी ह्या संवसारांत जियेतना ह्या भुरग्या भाशेन सादेपणान खालतिकायेन आनी आमचें जिवीत देवान दिल्लें एक देणें कशें आमी तें वापरूंक हे जी मिसांत आमकां किरीत भाशेन कृपा आनी बळ मागुया आमी उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितांत खालतिकायेन आमचो वावर करूंक आनी देवाच्यो वस्तू आनी देवान दिल्लें वावर आमी बरे तरेन करूंक आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमच्या पातक्यांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सरपुदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सोगण्या उचारून सांगता मनान चिंतून थोडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जाय ती पातक्यां केल्या ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो बोड अपराध हे पासून बागी सदांच्या वर मरी सगळे दुदतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणी मागता सूर पुदविदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां आसनाच्या जिवितांक पावू आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर प्रार्थुया सूर पुदविदा देवा आमच्या बापा तुजी अगुणीत पदवी भोव कोन पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसोणें दिवन तूं दाखयताय आमा पातक्यांक सदांच कोनवाडायेन वागय आनी तुज्या भासावण्यांक सगळ्या काळजांत उतरेकून सुर्गीचें सूख आमी जोडूशें कोर आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवींक तो करो देव तुज्यान पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान रासू चलयता ससनचे ससना
जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप। एका दिसा देवाचे पूत आयले आनी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले। तांचे मदलो एकलो सोयतान आसलो आनी सर्वेस्परान सोयतानाक विचारले, तूं खंय तावन आयलाय? ताणें जबाब दिलो, हांव सोमारांत हेवटेन तेवटेन बोवाडे मारून आयला। तेन्ना सर्वेस्परान ताका विचारले, जॉबाक म्हज्या सेवकाक तुवें देखलाय? ताचे असलो संवसारांत आनी कोण ना, बरो आनी प्रमाणीक मनीस तो देवाक भियेता आनी वायटाक पाठ करता। सैतानान जबाब दिलो, पूण जॉब बेश्टोच देवाक भियेता? ताचे भोंवती आनी ताच्या घरा भोंवती आनी सगळ्या ताच्या बाटा विटा भोंवती तुवें एक दुरीक बांदूंक न्हय? तो करता तितल्याचेरूय तुवें आशिर्वाद घालाय आनी सगळो गांव ताच्या हिंडांनी भरून ओत्ता। तुजो हात विस्तारून ताच्या गिरेस्कायेक बोट मात लाय आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वो नाम तें पळय। सोरेस्परान सोयतानाक म्हणलें, ताची सगळी गिरेस्काय तुजे आदीं करता, पूण ताका मात हात लावूं नाका। आनी सोयतान सोरेस्परा सोरशिल्लो कोडसल्लो। जॉबाच्यो पूत दुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवताल्यो आनी सोरो पियेताल्यो। त्या दिसा जॉबा फुड्यान एक निरोपी ताका सांगूंक आयलो, तुजे बैल जोताक बांदलोले आसले आनी गाडवां तांचे बोगले चोरताली तेन्ना साबेयांनी लोकान तांचेर गुरी घाली आनी तांकां सगळ्यांक उबारून व्हेली आनी सगळ्या तुज्या चाकरांक तांणी तोरसादीन जिवेशी मारले। तुका ही खबर हाडूंक हांव एकलोच वाटवला। तो सांगून सोंपयता तोयच आसता आनीक एकलो निरोपी पावलो। ताणें सांगलें, स्वर्गार तावन देवाचो उजो पडलो आनी तुज्या मेंढरांक आनी राखण्याक लासून उडयली। तुका हें कळीत करूंक हांव एकलोच वाटवला। ताणें सांगून सोंपोवंकूच नासलें आनी एक निरोपी पावलो। ताणें सांगलें, काल्द्यांनी लोक तीन जोम्यांनी आयलो आनी तुज्या उंटांचेर गुरी गुलां तांकां घेवन गेले। तुज्या चाकरांक तांणी तोरसाजीन जिवेशी मारले। तुका हें कळीत करूंक हांव एकलोच वाटवलां। तो उलयता थंयच आसता आनीक एकलो निरोपी पावलो आनी ताणें सांगलें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवताली आनी सोरो पियेताली तेन्ना अवचीत अरोन्यांतलो खोर वारो सुटलो आनी घोराचे चारूय कोनशांचेर मारलो आनी अशें तें घर त्या तरणाट्यांचेर शेवटोवन पडलें। तीं मेलीं म्हूण तुका कळीत करूंक हांव एकलोच वाटवलां। जॉब उठलो, ताणें आपलें आंगावेलें पिंजलें आनी तकलेचे केंस तासले आनी जमनीर सोरपटून ताणें देवाक भोजलो। ताणें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगडो भायर सरलां, विंगडो हांव परतून वेतलो। सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें, सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं। ह्या सगळ्या विघ्नांत जॉबान पातो करूंक ना म्हूण देवाक कसलोच अपमान करूंक ना। देवाचें उतरें, देवाचें उपकार। आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा म्हाका कान दी,
म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. परतून म्हणया, सर्वेस्वरा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सर्वेस्वरा बऱ्या काळजाची मागणी आयक, म्हजें प्रार्थन आयकून घे, म्हजे विणवणेक कान दी, म्हज्या ओंट्याचेर फोटना लोबाडी ना. जबाब, सर्वेस्वरा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तूं म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो, सोद तें तुज्या दोळ्यां मुखार उकटें. म्हज्या काळजा तो थाव घे, रातचो म्हजी चवकशी करूंक ये. म्हाका कोसाक लावून तपासून काड, म्हजें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. जबाब, सर्वेस्वरा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. हो पळय हांव आसा, तुका उलो मारता, तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुका शरणां येतल्यांक तूं निवारताय, तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. जबाब, सर्वेस्वरा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. उद्गार. मनशाचो पूत चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. जोय सर्वेस्वराक सोय, जोय सर्वेस्वराक सोय सोय, जोय सर्वेस्वराक सोय, जोय सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसो, तुमचे सगळे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोय. आपणा मदें कोण व्हडलो जायत ते विशीं शिसां भितर एक प्रश्न उप्रासलो. पूण तांच्या मनांत गोळटालीं ती चिंतना पळोवन जेसून एका भुरग्याक धरून हाडलो आनी ताका आपणा कुशीक उबो करून तांकां म्हणलें, जो कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका धाडला ताका घेता. कित्याक तुमा समेस्तां भितर जो धाकटो कोण आसा तोच सगळ्यां परस व्हडलो. जुवावान उलोवन म्हणलें, गुरुजी आमचे सांगाती तुजो पाटलाव करिना तसल्या कोण एकल्याक तुज्या नांवान देंवचार काडटा आसतना आमी देखलो आनी ताका आमी मोना केलो. आनी जेजून ताका म्हणलें, ताका मोना करिनाकात, कित्याक तुमची राड ना तो तुमच्या भागा आसा. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वागाणी तुका ख्रिस्त. बाबा भयणींनो, सुरवातीच्या उतरांनी हांव म्हणटालो, आमी सगळीं ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमी केन्ना एका भुरग्याक पळयता तेन्ना एका भुरग्याच्या रुपान आमकां जायते पावटी देव दिसता अशें आमी म्हणटा. कित्याक भुरग्या सवें सादेपण आसता, ताचें सवें भासकोळपण आसना, सगळीं कालतिकाय आनी आपुरबाय आमकां दिसती पडटा. शिसा मदें अशेंच वाद विवाद जालो, कित्याक शीस जेजूचो पाटलाव करताना तांचे मदें कोण व्हड हें ते भासाभास करूंक लागले. आनी जेजू किरीत भाशेन एका भुरग्याक काडून तांचे मुखार दवरता आनी तुमी ह्या भुरग्या सारके खालती जावचे म्हूण तांकां तो किरीत भाशेन देख दिता. आमी जेन्ना ह्या संवसारांत जियेतना देव आमकां जायत्या गुणांनी भरता, जायत्यो बऱ्यो वस्तू देव आमकां दिता, जायते उपाय, जायत्यो पदव्यो, जायत्यो जुट्यो आमकां देव दिता. कशे तरेन आमी ह्या संवसारांत वागता जायत, आमकां गुडेक ह्यो जुट्यो पाळूंक, आमकां गुडेक जायते आमचे देवान दिल्ले टॅलंट्स बरे तरेन वापरूंक आमकां जायते फावटी गर्व येता. जायत गुडे आमी दुसऱ्यांक खाला दवरता, खाला पळयता, आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या कुर्न्या वरवीं आमी दुसऱ्यांक सकला उडयता. आज जेजू म्हणटात, तुमकां देवान दिलां ताचे वयर तुमी गर्व धरचे न्हय,
पूण दुसऱ्यांच्या बोरेपणा खातीर तें वापरचें. तुमचे मदें कोणूय वोट जावंक सोदता ताणें सगळ्यांचो सेवक जावचो हें आनीक एक कडेन जेसू आपल्या शिशांक सांगता. आनी बाबा भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमकां सगळ्यांक दुसऱ्या वयर राज चलोवंक, दुसऱ्या वयर दोडी दोन उतरां सांग पदवी चलोवंक आमकां बरें दिसता. पूण आमी जेन्ना खालती जाता तेन्ना देव आमचे सगळें आसा आनी देवाचें रूप आमी दुसऱ्यांक दाखोड करता म्हूण आयचें वाचप आमकां किरीत भाशेन दाखोड करता. आयचे पयल्या वाचपांत आमकां खालती काय कितें आनी देवा सवें चिकटून रावप हें जॉबाच्या पुस्तकांतल्यान आमकां मेळटा. सैतानाक देव किरीत भाशेन अधिकार दिता, म्हणटा तुवें सगळें जॉबा लागीं संवसारांत आसा तितल्योय वस्तू काडून वच्यो, पूण जॉबाक मात आत लायनाका, कित्याक जॉब म्हजो चाकूर जावन आसा. आनी बाबा भयणीनो, सैतान इतलो जॉबाक पिडापीड दिता की सगळें ताचे कडचें तो काडून व्हरता, ताची फामील, ताची कुटूंब, ताची गोरवां, ताचे लागीं आसलेले सगळे नोकर, ताचे लागीं आसलेली सगळी ग्रेस्तकाय. पूण जॉब देवाक पडून इतलेंच म्हणटा, सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें, सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. खालतीकायचीं उतरां बाबा भयणो, देवाचे तो गुणगुण ना, देवाचे तो शिराप ना, पूण एके भाशेन आपूण देवाचो चाकूर. देवान आपल्या किरीत भाशेन ह्यो वस्तू दिल्ल्यो, आतां त्या सर्वेस्परान देवान त्यो व्हरून आपल्या गोडेक आनी कितें देवाची येवजण आसतली अशें चिंतून तो हीं उतरां म्हणटा. आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो, आमकां देव तरेक देण्यांनी भरता तेन्ना आमी देवाची महिमा आनी देवाच्यो ह्या संवसारांत वावर वस्तू करूंक आमी सदांच येसवंत जावचें ना. पूण जायते पावटी आडकोडी आमकां येतल्यो, जायते पावटी आमकां मारेगार दीस येतले, जायते पावटी पिडापीड आमकां मेळटली. असल्या वेळार आमी निराशी जायना जावं, पूण आमी त्याच देवाची भुरगीं. देवान जर आमकां दिलां, देवूच आमकां सांबाळटलो, देवूच आमकां देण्यांनी भरतलो आनी देवूच आमकां सगळे कुरपेन आमकां वावर फुडें व्हरूंक आदार दितलो म्हूण समजून आमचो वावर करूंक गरजेचो. इतलेंच न्हय, आमी हो वावर करतना सगळे खालतीकायेन करूंक गरज. आमी कसलेंच भासकोडपण नासतना, दुसऱ्या सभेन दुस्मान कांय नासतना, दुसऱ्यांक खाला उडयनासतना, दुसऱ्यांचें बरें चिंतून आनी समाजाक वो करून जें कितें फायद्याक पडटा, समाजांत आसलेली आमी सगळीं बाबा भयणां उदिकांनी देवाच्यो येवजण्यो आमी साकार करूंक वावरूंक आमकां गरजेचें. आमी ह्या सुमनभर किरीत भाशेन आमच्या लौकिकांचो आमी किरीत भाशेन उगडास करता. तुमी सगळीं आपल्या घरांनी धाकटो धाकटो वो इलो इलो वावर करतात, आपल्या कुटुंबान आपल्या वावराक वयता त्या तुमी कोचेरीन जावं हेर दुसऱ्या वस्तूंनी तुमी बरो तरेन वावर करतात. हो वावर तुमी व्हडपणान न्हय, हो वावर वो जुट्टी तुमकां दिल्या ती सगळी खालतीकायेन तुमी करची. देव बाप तुमच्या संगाताक आसा, जेसून जे तुमकां गूण दिल्या ते दुसऱ्यांचे सेवे खातीर तुमी करचे. अशें तुमी पयले दुसऱ्यांचे सेवक जावन देवाचें राज अदीक तांचे मदें हाडूंक वावरूंक आनी अदीक तुमी ह्या संवसारांत जियेतना देव जें तुमकां योजिता तें करूंक तुमी सगळे आपल्या जिवितान आनी तुमच्या ह्या चालत्या जिवितान वा कुटुंबांत तुमी आसतना बरेपणान तें करूंक आनी वावरूंक ह्या मिसांत आमकां सगळ्यांक कुरपा मागतना किरीत भाशेन जे कोण कश्टवतात, जे कोण समाजा खातीर वावुरतात, जांचेर पिडा आयल्या, जांचे कडेन कांय ना, असल्या मनशांचोय आमी उगडास करुया. देवान तांकां शक्ती दिवंक, देवान तांकां किरीत भाशेन कुरपा दिवंक आनी देवान तांचें मन बरे भाशेन आपणा सवें आजून तांचो मोग करता म्हूण तांकां दाखोड करूंक, तांकां किरीत भाशेन उजवाडाय म्हूण तांचे खातीर मागुया. भेटोवणे वेळार घेत घेवन या C16 पेज नंबर 35 C16. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटूंची, परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटूंची. दुपाचो जसो भोरमोळ दुमदुमी चटा सरगा, इस्कोरी आमची नारा
Sorvesvara Somestani Veritochi Parmeshwara Bodhana Somestani Veritochi मुझा बाबा भयणी मुझा तुमचे बलिदान सर्प द्विदा देवा बापाक मानतात असलो जाऊ म्हणून मागत तुमचे आदरणीय बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेत आमच्या पवित्र विचार देवा सर्वेश्वर म्हणून घेऊ कोण वाड्या देवा आम्ही तुका वोमता होत्या ते जेसूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान तू मानून घे जाऊ ते आमकां सगळ्या देण्याची निरंतरी वावती सोर आम्ही मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पदवीदार आणि शासनाचे देवा सुर काड्यांचो ताय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रोचली ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारखेची केली ह्या खातीर सगळीं रोचना आनोदान करता तुजी सेवा ऋतुमे तुका वाकांटा तारोण मेळुली तुजी पोरसा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तू स्वर्ग आणि संसार भला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सर्वेश्वराचे नाम येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याची सुख्रिस्ताची कूड आनी रगो आपलीच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेसपुरी जेवण जातूस ताणी काळज कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासनी खोरराचें रगत पातकांचे बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कुरात बाबाडताचो गूट परगोटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनव जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कुडान रगोस येतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलिप नेरे आमच्या गुडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनव शिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर तांकां तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखामोड पडूंक फावो कोर आमा समेस्तांची येवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती चपोती भाग्यून सुसे भाग्यून दर्मदुतांनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोय मगावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन
आमच्या सरवंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेसूंची कळलेले प्रार्थन धीर घेऊन सुगणी बरोबर म्हणूया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां सदां तुझी संवसारांचो. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पदकां बघूस आनी आमकां थंडी पडू दिवं नाका. पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवाद हे करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हणजे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवीत सभेच्या भावार्थाचे दिसका आनी जे खुशी प्रमाण तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसू. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. आमची गबूर कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप कटले आमची गबूर कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप कटती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तुम भोव पवित्र संस्कारां, तुम भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता, हांव स्वत मानता. सगळ्या वस्तू वन हांव, सगळ्या वस्तू वन हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवं, म्हज्या आत्म्यान घेवं आशेता, आशेता. हे घोडयेक, हे घोडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवं, संस्कारांत घेवं शकना म्हणटो, शकना म्हणटो. आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळ चालली, म्हज्या काळ चालली. तू म्हज्या काळ जा, म्हज्या काळ जा आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयता, हांव तुका विंगयता. आनी आखोच, आनी आखोच तुका एकवट, तुका एकवट्टा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदीच वेगळो, केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन, आमेन. बाबार्थाचे दोळे आमकां दुरी जेसू, तुका बोल्यो बोगू आमकां सादोई जेसू. बाबार्थाचे प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याचे तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीत ओकोत जावं. जशे रितीन जेजूचे मरण समरमून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गांत ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. लौकिकांक भेटयल्ल्या ह्या सातोळ्यांत आमी केरीत भाशेन सगळ्या लौकिकां पासत म्हणगे तुमचे पासत मागता. हांव आयज गोराब्यांक भेटयल्लो दीस आनीक दर दिसाक ह्या सुमानान CCR TV हाचेर 8:30 ते 9:30 ले अपोस्टलेट हांचो कार्यक्रम जातलो. आयज गोराब्यां पासत भेटयल्लो कार्यक्रम
तशेंच तो कार्यक्रम जाल्या उपरांत पवित्र वर आसतलें, तातूंत तुमी भाग घेवंक जाता ते भाशेन प्रयत्न करचो. आतां आमी आमचे मागणें आमचे पृथ्वी खातीर आमच्या पाप सायबान दिल्लें तें बिठोवया. सुरपदविदार देवा, ह्या पुराय संवसारांत आमी दर एके ल्हान तुजे रचने भितर तूं आसाय. हें सगळें अस्तित्वांत आसा तांकां तूं तुज्या मोवाळपणान वेंगयताय. तुवें रचिल्ल्या जिवांक आनी सुंदरायेक आमी राखूंक तुज्या मोगाची शक्ती आमचेर सगळ्यांचेर रोखय. आमी आमच्या बाबा भयणां बरोबर कोणाकूच दुखयनासतना जिवंक तुजी शांतीन आमकां भर. दुर्बळांच्या देवा, तुजे नदरेन मोलादीक आसात तांकां ह्या पृथ्वेर विसरून गेल्ल्यांक आनी सोडून दिलोल्यांक वाटावंक आमकां आदार दी. मारून खावूंक न्हय, पूण संवसाराचो आमी सांबाळ करूंक, सुरोपाय सगळ्याक वपूंक आनी न्हय प्रदुशण आनी दुस्पोट करूंक आमच्या जिवितांत पेकोवणी फावो कर. दुर्बळ्यांच्या आनी पृथ्वेच्या कुस्तार जे फकत फायदो मेळून घेवंक सोदतात तांच्या काळजांक तुजो हात लाय म्हूण मागता. तुज्या उप्रिमीत उजवाडा वाटेन आमची यात्रा करतना दर एके वस्तूचें मोल सोदून काडूंक, भिरांतेन आनी ध्यान मनान भरून सगळ्या रचनेचे सवें आमी खोलायेन एकवटीत आसात हें ओळखून घेवंक आमकां शिकय. दर एका दिसा तूं आमच्या वांगडा आसा म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. आमच्या संकश्टांच्या वेळार न्हीद, मोग आनी शांती पासत आमी मागणें करूंक आमकां उर्बा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखा. संसार सोपो भरल्या तुमचे सांगाती हांव आसा. संसार सोपो भरल्या तुमचे सांगाती हांव आसा. बाबान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा. पवित्रात ताच्या बळान सोक्ते तेसा तेसान सोगल्या म्हजे गोपाय साया. संसार सोपो भरया तुमचे सांगाती हांव आसा. संसार सोपो सांगाती हा.